पुलिसांक काय काय एटलिस्ट एक दोन वर्सां उपरांत तरी एक ट्रेनींग सेशन दिवपाक जाय, तेंचे बिहेवियर कसो आसता तो. थंयच पयलीं चुकपाक लागला. ते आपूण कोण तरी सुपर पावर आशिल्ल्या भशेन वागतात पळय, ते आमचे सेक्युरिटी गार्ड समाजाची, तेंच्यांनी आमची सुरक्षा करप, आमकां आमकां रक्षण दिवपाक, संरक्षण दिवपाक जाय. हें जर अशें म्हणजे कोण तरी तुका सोरो पिवन तुका धकल्लो म्हूण तूं सांगता आनी तूं जर ताका मर मारता आसत, तुका रायट एक दिला बेजीक गजाल आसता जी पुलिसांचें म्हाका काम कितें? म्हाका खबर आहा की खंयच्याय पुलीस ऑफिसराक जेन्ना असली कोण तरी प्रकृती सोरो पिवन येवं किंवा अनकंट्रोल्ड प्रकृती आसूं येता तेन्ना ताका रिस्ट्रेन कशी करप हाची प्रॉपर ट्रेनींग आसता. ताणें ताका रिस्ट्रेन करपाचें सोडून ताणें ताजे बरोबर तुगेलें किक बॉक्सिंग खेळप is not the part of police training. कितलेशेच पुलीस म्हाका दिसता कशें बिहेव करप तेच विसरल्या. तांकां खरें म्हळ्यार ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा की समाजा कडेन तुमी कशें वागपाक जाय, लोकां कडेन कशें वागपाक जाय तें. सो आनी कांय ना, आनी कितें म्हणून उलयतलो तूं? इवन मुवींनी पळयला वा वेगवेगळ्या व्हिडियोनी पळयता, फॉरेनांतले पुलीस बीन ते सिटीजनांक सर म्हणून करता. सर, तो तेणी हरशी क्रायम केला वा तेणी चूक केल्या, तो सर म्हणूनच तुजी चूक सांगता. आमी सर म्हणून म्हणना, पण आमची ड्युटी तूं सारकी. म्हणटा की सर फोडनाका तरी म्हण, सर म्हण म्हणनाका पण एटलिस्ट सर फोडनाका. पुलिसाचे प्रोटोकॉल आसता की they are trained how to handle this situation, specially when a person like this recent case of Edberg, you know that he is little out of his senses because he had taken alcohol. So the police सारके न्यूट्रल आसून तेणी तरी अंडरस्टँड जावंक जाय आशिल्लें तो पिल्लो आसा आनी they could have handled it accordingly. Similar cases also of other places where tourist have been beaten and all. एक इनटॉलरन्स कशें दाखयता आनी इतलें व्हायलंट जाता, that is not in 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 good for the state. आतां पळय तूं प्रमोद, in the last few months around 15 सुमार पुलीस सस्पेंड जाल्या. Around 12 to 15 police at various levels have been suspended. This itself shows how much of for serious crime, serious crime, serious crime.